श्री सातेरी देवीक वंदन करून आम्ही पळयता की गोंयभरांत कितलेशे डिस्ट्रॅक्शन हे चालूच आसा। आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची भाटां हे काबार करीत चल्लेले आसा। आयज टीसीबीच्या नांवान जावं नेम एमेंडमेंटाच्या नांवान गोंय काबार करपाक उठलेले आसा। हो बीजेपी सरकार हांकां मातूय पडलेले ना आनी तेकाच लागून आतां आमच्या नजरेन येयल्ले आसा ते म्हणजे 39A एमेंडमेंटाच्या अंडर थोडे लँड यूज चेंजाक लागून सर्वे नंबर पाये विलेजीच्या अंतर्गत घातलेले आसा आनी हे ओपोज करपाक लागून येता त्या आयतार दीस म्हटल्यार 12 तारखेक सकाळच्या 9 सुमार श्री सातेरी देवस्थानाच्या भायर आमी एक प्रोटेस्ट दवरिल्लो आसा। हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी भायर सरचे, तुमी येवचे। कारण कितें आसा, ह्या बीजेपी सरकाराक मातूय पडलेले ना, ह्या टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राण्याक मातूय पडलेले ना, कित्याक हेच्या पयलीं आमी कितलीशीं ऑब्जेक्शन घातलेली आसा। तशेंच दोतोर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर गोंयचो आसा तांकांय मातूय पडलेले ना, तांकां फक्त आपले स्वार्थ पडलेले आसा ते कळोन येता आनी तेकाच लागून आमी प्रत्येक गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा। आमचे गांव राखपाक लागून, आमचे गोंय हे फुडें व्हरपाक लागून आमी समज आयज आमचे पर्यावरण, आमचो गांव राखना नाल्यार गांव फुडें उरची ना आनी असोच सगळे गांवांक आमची गरज पडटा त्या टायमार आमी येतले भायर आनी हे फावट पायेगांवचो जो बहुसंख्यक एसटी विलेज आसा, आयज सगळे एसटी बांधव आमचे भायर सरलेले आसा। हे येता त्या आयतार दीस सगळे भायर सरतले। हांव मागता सगळ्यां कडेन तुमी सपोर्ट दाखोवपाचो आनी गोंय हे राखपाचें। जय गोंय, जय भारत।